मांद्रे जुनसवाड्यार पर्यटनकारीन थळाव्या बायलेक गाडयेचो नेटान धपको दिवन जिवेशी मारपाचे घडणुके उपरांत गोंयभर खवदळ पातळली। क्षुल्लक कारणाक लागून हो वाद जालो, पूण एके बायलेचो जीव घेऊनच सोंपलो। या घडणुके उपरांत पुलिसांनी दीपन राजीव बत्रा ह्या 23 वर्साच्या तरणाट्याक अटक केला। थळाव्यांनी दिले माहिती प्रमाण मारिया फेलिस फेर्नांडीस आपल्या घरा लागसर नाल्लाचो व्यवसाय करताली। मजगती फाटल्या काही दिसा सावन मूळ दिल्लीतले काय वांगडी रातच्या वेळार पासय मारपाक थंय येताले। तांचे वांगडा तांचो सुणोय आसतालो। सुण्यांक लागून ही झगडी आनीक खर जाली। काय गैरसमज जाल्ल्यान पर्यटक आनी फेर्नांडीसा मदीं वाद आनीक पेटलो। पर्यटक कुटुंब गाडयेत बसले आनी थंयच्यान वेगान वताना तांणी कदेलाचेर बशिल्ल्या फेर्नांडीसाक धपको दिलो, जाका लागून तिका आगताक मरण आयले। हे घडणुके उपरांत गाडयेचो ड्रायव्हर स्वता मांद्रे पुलीस स्टेशनात गेलो। पुलिसांनी कडक कारवाई करपाची मागणी तिडकिल्ल्या थळाव्यांनी केल्या। कायद्याच्यो तिस्त्यो वाद्र्यो जाल्ल्याची ही जिती जिवी घडणुकेन गोंयभर परतून खवदळ पातळला। आयज राती कितें जालें 10:30-11च्या टायमाक दिल्लीचे ट्युरिस्ट ते रेगुलर हिंगा येवपी बिचार वचपी, बट हिंगा आमचो तो डेजमॉन आनी जोझफ म्हणटाचे प्रायवेट हाऊस आनी हिंगा तेजी मामी आडसरां विकताली। हिंगा दिसता तुका एक मिनिट ओके ते स्टँड तेजें। सो हे जे ट्युरिस्ट जे बिचार भोंवपाक येता पळय ते सुण्यांक घेवन येताले। तेंचो एक सुणो आसलो आनी तेचे लोकल 2 सुणे आसा हिंगा बांदलेले। ओके सो तेंची सदांच सुण्यांची झगडी आदीं 2 फावटी जाल्यात आनी तांकां रिक्वेस्ट केलेले की हिंगा तुमी सुण्यांक घेवन येनाका म्हणून, कित्याक आमच्या घरांतले सुणे आसात। सो आयज तेंचे आर्ग्युमेंट जालो आनी तेची कोण आतां पळय जो मर्डरर आहा पळय, हांव ताका डायरेक्ट मर्डरर म्हणटा, कित्याक तेणें गाडी डायरेक्ट आमचे ते मारिया फेर्नांडीस आहा पळय तेचेर वयल्यान चडोवन सुमार 10 मीटर तिका मुखार घेवन गेला। ओडी दिल्या म्हणजे हय, ओडूच घेवन गेला गाडयेच्या व्हिलार। डायरेक्ट तेणें गाडी थिंगा स्टार्ट मारल्या, आपले फॅमिलीक घातला आनी तेका डायरेक्ट मारून तो फूल स्पिडीन गेला। ताचे पयले तेची जी मामी आहा तेणें ही ती आमची मारिया फेर्नांडीस आहा पळय तिका केंसांक धरून हिंगा ही जमनीर उडयल्ली आनी जमनीर पडलेली। चेड्याचो एक हात इंजर्ड आहा, जोझफ म्हणटा तो हात इंजर्ड आहा, सगळ्यांक खबर आहा। सो तेका उखलपाक जायना आसली। ती अंदू मामा एक तिका येवन हेल्प करून कदेलीर धरलेली हिंगा। सो हे वाटेन ती उबी आसली, कदेलीर बसलेली आनी मीन वायल आमचो एक स्टँडली म्हणून आमचो एक भाव हिंगा उबो आसलो, ताका एक्सप्लेन करपाक ती उबी रावल्ली। सेम टायमार ती कार जेणे आपणाची फॅमिलीक भरली, गाडयेन भरलो आनी फूल स्पिडीन येयले आनी तिका घेवनूच गेलो। आनी तो स्टँडली आसलो तेका घेवन वचपाक ताणें उडी मारली सायडीन आनी तो सेफ जालो, नाल्यार तेकाय तेची मर्डर आसतलें आनी फूल स्पिडीन तो गेलो आनी डायरेक्ट पुलिशेन वचून बसलो। आतां म्हाका दिसना हे आतां ट्युरिस्ट हिंगा येता दादागिरी करप। ट्युरिस्ट कशें रावपाक जाय, ट्युरिस्ट अशें दादागिरी करून आमच्या लोकांक हे घरान पब्लीक रोडूय न्हू, हो बारीक भितरलो रोड। बरोबर एकूच तो म्हाका ह्या घरान तो रावता ट्युरिस्ट ह्या घरान रावना, जी आमची लेडी जी आतां एक्सपायर जाल्या तेचे घर आनी ट्युरिस्ट हिंगा खंयच रावना, ट्युरिस्ट भायलो। तू पेटे घेवन येताय, तू खंयच्या हॉटेलाक वयताय तिकडे हॉटेलाक वच। तो इतल्यान म्हाजे घुमटेक घडलो, हांवें ताका हातीर म्हाजो हात सारको ना तरी आसतना हांवें घास मारलो, हेका सोडयलो, म्हाजी आवयक मारली तेणे, आवयक मारली, हांव ते गेलो। मागीर तेणें म्हाका जे म्हाजे आवयक मारता म्हणून हांव तेजे बापूय म्हाका आडोवंक वयतात, ती फुडें वचोंक दिनात म्हाका आवयशीन। तरी आसा तो केंसांक धरून आडी घालून ओडटा आवयक म्हाका पळोवंक जायना आसलें। धमकी दिल्या तेणेन, तेजे पयलीं खूब पयलीं धमकी पासून दिल्या, तुमको दिखायेगा म्हणून। आमचे मारिया फेर्नांडीस हाचे जी आयज डेड जाल्या, जी मर्डर जाल्या आनी ताचे भुरगे दोगूय आहात आनी आयज आमी पुलिशेन आसले, तांकां टोटल सारको न्याय मेळचो आनी ती केस रजिस्टर करची म्हणून सामकी। आनी आमकां साहेबान आतां प्रॉमीस केला की आपूण प्रोसिजर सारको करून मर्डर केस FIR ताचेर कोत्ता म्हणून। आनी आमी समजे आख्खे जाय ते आमचे मांद्रेचे भाव सगळे हेर भायले आसात आनी आमी जाय तो त्रास घेवन आमी जाता ते भाशेन तेचेर बरी कारवाई जावची आनी तांकां दोगांय भुरग्यांक न्याय मेळचो, हेका लागून आमी आयज सगळे आतां रातचे 2 जायसर आमी हिंगा आसा। उरलेली फॉर्मेलिटी सकाळीं साहेबान सांगला आपूण करतलो म्हणून। गोंयांत सध्या पर्यटक आनी गोंयकारांमदीं झूज चालूच आसा अशें म्हणपाक अतिताय जावची ना। पर्यटक साद्या कारणांक लागून गोंयकारांचेर हात उखलतात, दादागिरी करतात।
सुरुवात पर्यटक करतात पूण जापसालदार गोंयकारांक धरतात. ते कायदो हातात घेतात तेन्ना कितें? असल्या दर्जाच्या पर्यटकांची गोंयांत खरेच गरज आसा वय? हो एक मोठो प्रश्न. आख्ख्या गोंयान आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाक आनी आमच्या सरकाराकूय जे गोंयान ट्युरिस्ट येता, आयज आमी पळयता जायते ट्युरिस्ट इंडियन फॉरेनर बहुत थोडे बट इंडियन अश्यो दादागिरी करता. रस्त्यार कितें गाडी लागली तांची दादागिरी आनी कितें स्टार्ट ट्युरिस्ट करता. मागीर ब्लेम येता आमच्या लोकलांचेर. जेन्ना ते कायदो हातान घेता तेन्ना आमच्या लोकांक कितें करचेंच पडटा. कित्याक मागीर पुलिशेर येता आनी ते कंप्लेंट बरयता, त्यो लांब गजाली. ताका लागून ट्युरिस्टांक हांव जाणा की फाटीं एक कितें ऑर्डर काडली, ट्युरिस्टांक कोणूच कांय करप ना. आयज हे पळय आमी पुलिसांक रावता ताजेर एक्शन घेवपाची, आमी कांय करूं ना. बट ट्युरिस्ट आमच्या लोकांक अशेंच मारून चल्ले. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर.